बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन. आमच्या समी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रात्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. जेजू थंय जिवीत जोडल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, ह्या संवसारांत जायते मनीस देव जावंक सोदतात. ह्या संवसारांत जायत्या धर्मांनी जायत्या जाणांक देव म्हणून मानतात. पूण आज हें सत तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार कळीत करता. जेन्ना हांव मनीस देव जावंक सोदता, आज आमी आयकतले हांव देव मनीस जाता. संवसारांतले जायते लोक देव जावंक सोदतात, पूण तुजो म्हजो आमचो देव तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर मनीस जाता. आनी मनीस जावन संवसाराक येवन तुजी आनी म्हजी आमची सडवण करूंक तो मनीस जाता. हें सत आज आमकां कळीत जातलें. देखून देव आमचे सांगाता, मनशां सांगाता. आनी कोणाक आज सडवण, कोणाक सुटका? क्रिस्तांव जाल्यार सगळ्यांक सुटका मेळ्ळ्या गे. क्रिस्तांव म्हणटल्यांक सगळ्यांक सुटका मेळ्ळ्या गे. जेजू संवसाराक आयला वय, जेजू संवसारांत जल्मोन जियोन कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जाला वय, संवसाराक सोडवून आयल्या गे. ह्या संवसारांतल्या लोकांक सोडवून मेळ्ळ्या गे. सोडवून जेजू थंय ना, सोडवून तुजे थंय आसा. कोण ताका सत मानला ताका सोडवून. कोण ताका सत मानता ताका सुटका. तो आयला देखून सगळ्यांक सुटका ना, भियेनाकात. ताका सत मानतल्यांक, ताका स्विकार केल्ल्यांक, ताणें म्हज्या खातीर रगत बरयलां, कुर्सार मरून म्हाका जिवीत दिला, बदकाच्या पक्षान जोड दिला म्हणून भावार्थता आनी स्विकार केल्ल्यांक मात्र सोडवून. देखून आज हें उतर आणकी गुंडायन आमी समजून घेवच्या खातीर येदोळ पर्यंत आमी धर्मांत आसाव, आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत आसाव, क्रिस्तांव नांव घेवन आसाव, देखून आमकां सुटका मेळ्ळ्या म्हूण चिंतून आसाव जाल्यार आमी फटवण पडल्या. देखून आज आमचो भावार्थ जेजू थंय खरो भावार्थ गी, आमची पाती आनी ताजेर विश्वास ताजेर खरो गी म्हणल्यार आमकां असं विचारया. आज जर तर नांव तिकेत आमी क्रिस्तांव म्हणून क्रिस्तान आमकां सोडयला म्हणून जियेल्या तर त्या जेजू लागच्या भक्ताने मागून आज त्या क्रिस्ताक साक्षावन जियोंक आमी कृपा मागया. आनी केल्ल्या सर पातकां भक्ताने मागून आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. म्हणून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच वाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां सोंसण्याच्या जिविता पावो. देवा सर्गेच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका लीन वाजता. तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका
संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर. तो बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे. इत्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळा बाप्पा तुवें आमचो तुज्या भुरग्यांचो इतलो मोग केलोय की तूं मनीसावन ह्या संवसाराक येवन तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां दिलें आसता. ताजे थंय मात्र आसा आमकां सुटका सोडवण म्हणलें सत मानून घेवन ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी तुजें भुरगीं जाता म्हणलें समजून तुज्या उतरांक खाल ती मान घालूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. इजाइया अध्याय 52 वळ 7 ते 10 पर्यंत. Isaiah chapter 52 verse 7 to 10. पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. तो शांती परगडटा बरी खबर हाडटा सडवण बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. आयक तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात. ते सगळे संतोषान बोब मारतात कित्याक ते आपल्या दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुसलेमाच्या पाड पडलेल्या जाग्यांनो सांगाता मेळोन बोब मारा. संतोषाचीं गितां गाया कित्याक सरस्पर आपले परजेक बुजयता. जेरुसलेमाची तो सडवण करता. सर राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता. पृथ्वेच्यो सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची सडवण देखतल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बरी खबर हाड येता सोडवण तुका भासयता. घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बरी खबर हाड येता सोडवण तुका भासयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची. वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. St. Paul's letter, Hebrews chapter 1, verse 1 to 6. बागयोन पावलून हेब्रेवांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप आवेसवोर 1 वळ 1 ते 6. जायते पावटी आमी वेगवेगळे तोरेन मागां प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण ह्या शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. ताका देवान सगळ्या वस्तूंचो दायजी केलो. ताचेच वरवीं सगळी सृश्टी रचल्या. तो देवाचे मोहिमेचो पोरजोळ आनी देवाचो संपूर्ण रूपकार. आपल्या बळिश्ट हुकुमाक आख्खो संवसार तो सांबाळटा आनी मनशांक पातकांतली शुद्धी जोडल्या उपरांत स्वर्गार चोडोन तर देवाच्या उजव्या हाताक बसला. जितलें देवदूताच्या नांवां परस श्रेश्ठ नांव देवान ताका दिलें तितलो तो तांचे परस व्हरतो. खरेंच देवान केन्नाच खंयच्याच दुताक म्हणूंक ना तूं म्हजो पूत. आयज हांवें
तुका जल्म दिला तशेंच खंयच्या देवदूताक संबोंदी देवान सांगूंक ना. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. पूण आपल्या मालगड्या पुताक संवसारांत पाठयतना ताणें म्हटलें, सगळे देवदूत ताका साश्टांगी पडूं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सरात्या हांव भक्तीने आयता. तुझी नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे उपदेश हांव तेपाक येता. सोम्यातांचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सांजोवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वळी 1 ते 18 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 1 and verses 1 to 18. शब्द मनीस जाता. वेळा काळा परवी शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा परवीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो. रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. रचले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जीवच मनशाक वळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडूलो एक मनीस आसलो. ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिपा समेस्त आनी सतमंचाक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशयां साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो. हर एका मनशाक उजवाड येतलो. खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचे मारिपा जाल्लो तो संवसार ताका वळखालो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पर्यंत ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बागार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. जो हांव ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता. आनी जाचे विशयांत हांवें सांगिल्लें तो होस. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र म्हजे मारिफात दिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. धर्मशास्त्र म्हजे मारिफात दिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. कोणेय देवा केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख दिल्या. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. देवाचे समेस्त धूत ताका नमस्कार करूं. ह्या दिसांनी आमकां आयको मेळटा येया नमस्कार करया.
या नमस्कार करया, या नमस्कार करया दणिया. एक दीस मात पहिल्या आनी कोणाक नमस्कार करतात. नाताला बेस्ताक क्रिस्मसाक मात एक बोटी या नमस्कार करया. उरल्या दिसांनी कोणाक नमस्कार, उरल्या दिसांनी कोणाक पुरस्कार. आज भावा बहिणीनो आम्ही सुकण पडल्या. पण कोण सत जाणा जाल्यांत ती सुकण पडोंक ना आनी तांणी पडोंक नजो. कालच वन इन क्रायस्ट ग्रुपाचेर आमी एक आमच्या भावा लॅन्सी कार्डोजाचे कवन घाला. कवन जायत्यान तुमी वाचला जावं पुरो, जायत्यांनी वाचन आसता तशें सोडला जावं पुरो. पूण वो भाव म्हज्यो शिकोण्यो जायतो काळतावन चित दिवन आयकोवन नियाळ करना आसा आनी ताचो परिणाम त्या कावानांत आमकां कळटा. ते कावान तुमी वाचल्यार बाबा लॅन्सी कार्डोजान म्हजे स शिकोण्यो सारांश म्हणयत, एसेन्स म्हणयत, सबस्टन्स म्हणयत. सार सार म्हणटा आमी कोंकणींत, सरल न्ही सार, त्या कावानांत ताणें बरयला. आनी त्या कावानांत ताणें म्हणलां सत मनीस जाता, मोग मनीस जाता, उजवाड मनीस जाता, जिवीत मनीस जाता, कृपा मनीस जाता, शांती मनीस जाता, काकळूत मनीस जाता, जानवाय मनीस जाता, सकत मनीस जाता म्हणून म्हटव्यान. तेंच आनी एका भावाच्या स्टेटसार हांवें फाटल्या दिसांनी पळयलें. तो भाव आनी कुटुंबाचे हांगा येवन आसात, देवाचे उतर आयकोनी आसात. आनी ताच्या स्टेटसार ताणें एक बिझनेस एडवर्टायजमेंट घाला. बहुशा परगांवांत हांव येताना, जेरुजालेमांत हांव येताना ताणें हाडिल्ल्यो वस्तू आसात क्रिस्मसाक म्हणून, गर्दनाच्या गोट्याक म्हणून. नेकेत्रांगी, इमाजोगी, काले मुर्त्योगी हाडिल्ल्यो आसात. त्यो आतां 7 जाणां जाला वय. आपणाक त्यो वापरूंक नाकात, दुसऱ्यांक कोणाक जाय गी म्हणून मोलाक आपणा कडेन आसात म्हणून. सारकेंगी आपणाक नाका जाल्लें दुसऱ्यांक दिजय गी. आपणाक सत कळीत जाल्ल्या उपरांत आमी सत त्या मनशाक कळीत करीत सोड न्हू. आमचे कडेन हांवें दवरल्यो वस्तू आसात, इमाज्यो आसात, ते विकून ते पयशे हांवें करीत जाय गी. 2 संगती हांवें तुमच्या मुखार दवरल्यो. एक 7 जाणां जावचें आनी मानून घेवचें, आनी एक 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत हांवें मानून घेतलां, हेरांनी मानून घेतल्यार घेनातल्यार म्हाका कांय परवा ना म्हणलें चिंतचें. सत तुवें आनी हांवें आमी जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी सताक साक्ष दिजे. भाव भयणीनो, आमी सताक साक्ष दिजे. आनी हेच्या अशुभ वर्तमानांत जुवां बाबतींत सताक साक्ष दिता. अवस्वर 1:57 पयलें आयकुया. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1:57. देवान धाडूलो एक मनीस देवान धाडूलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. ताचें नांव जुवांव. ओ मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आयकलेंगी जुवां बाबतीस्त देवान धाडूलो मनीस, देवान विसरलो मनीस, पूण तो साक्ष दिवंक आयिल्लो. वाचपाचें वाच. ओ मनीस देवान धाडूलो एक मनीस देवान आसलो, धाडूलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. ताचें नांव जुवांव. ओ मनीस साक्ष दिवंक आयलो. ओ मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सत मनशाक, हेरांनी सत मनशाक, सोमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयन साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. आपणा मारिफात हेरांनी सतमान दिसे. आपणा मारिपात हेरांनी म्हाका सत मनशांनी वडोल बाबासांनी सांगला आपणा मारिपात, ह्या म्हजे मारिपात, ह्या स्टॅनी मारिपात, ह्या आंड्रू मारिपात, आनी कोणाय मारिपात, हांगा आसले हर एकल्या मारिपात. हेरांनी सत मान दिसे कोणाक? हेरांनी सत मान दिसे कोणाक? आपणा मारिपात हेरांनी सत मनशाक उजवाडा विशयन साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाडाक तुम्ही सत मान दिसे.
म्हज्या मारिपा तुमी उजवाडाक सतमान जाय. म्हाका सदमानचे न्ही. ह्या आजू बाप्तिस्ता मारिपा आमी उजवाडा सतमान दिसय. मुखली वाट सांगता उजवाड तो नाही आसलो. उजवाड तो नाही असलो. आजू बाप्तिस्त उजवाड नाही, जेरी उजवाड नाही, अंड्र उजवाड नाही, स्टॅनी उजवाड नाही, या आमचो विक्रमी उजवाड नाही. उजवाड तो नाही आसलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. उजवाडा विशयान सांगूंक तो आयिल्लो, या साक्ष दिवंक आयिल्लो, तो रुजू करूंक आयिल्लो. पूण उजवाड कोण जावन आसा? उजवाड आयला, उजवाड आयला, संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा. आता उजवाड आयला म्हणून हांगासर खंय सरी आमी भायल्यान उजवाड असो संकेत दवरला की नेकेत्र जावं दी, या दिवे पेटोवन जावं दी, दवरल्या ताका अर्थ आसा. नेकेत्र उजवाड म्हळ्यार जेजूक साक्ष जाताय. हे सगळी रातभर ह्या सगळ्या हॉलाक, त्या मुखल्या बिल्डिंगाक आमी जिगबीग केल्यार जेजूक साक्ष जाताय. तुमी दिल्ले पयशे पुराय करसात ताका. देखून आजून इतली वर्सां 25 वर्सां जावन तस जाल्यार उजवाडाक हांव साक्ष न्ही भाव भयणी. तुमच्या आर्टिफिशियल उजवाडाक, तुमच्या जिगीबिगी जावच्या उजवाडाक, ह्या नेकेत्र कळोन दाखोवच्या उजवाडाक हांव साक्ष न्ही भियेनाकात. मुखली वळ कितें म्हणटा? खरो उजवाड. हर एक मनशाक उजवाड हर एका येतलो. मनशाक उजवाड येतलो. खरो उजवाड संसार हर येवचो एका असलो. मनशाक उजवाड येतलो. खरो उजवाड संसार येवचो आसा. त्या उजवाडाक हांवें तुवें आमी साक्ष जायची. तो उजवाड कोण? जेजू मोजा जिन्येचो उजवाड, जेजू मोजा कुडींतलो उस्वास, जेजू मोजा जिन्येचो उजवाड, जेजू मोजा कुडींतलो उस्वास. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेनेचो, सदांच म्हजो पातयेन. त्या उजवाडाक साक्ष भाव भयणींनो. देखून आज उजवाड कोण? जो आमचे पयले पत्रा वचपी 1:5 सांगता. आज उजवाड म्हळ्यार कोण? सूर्याचो उजवाड, चंद्राचो उजवाड, नखेत्रांचो उजवाड गी, या वातींचो उजवाड गी. 1 John chapter 1 and verse 5. जेजू देवाचो पूत म्हूण सतमंत शिवाय देवाचे 1 John chapter 1 and verse 5. जो आमचे पयले पत्रा वचपी 1:5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आमी ताचेतून आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता आनी तो तुमकां संदेश. परगट करता. तो संदेश हो वो संदेश आमी परगट करता. कितें तो संदेश? देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. आनी हांगासर जेजू संवसाराक आयिल्ल्या वेळार कितें जाला? उजवाड म्हणलो देव, उजवाड म्हणलो देव मनीस जाला. उजवाड म्हणलो देव मनीस जाला. उजवाडाचें पेस्त भाव भयणी. उजवाड म्हणलो देव मनशा रुपार. देखून आतां वाचलें परतून फाटीं हे हर एका मनशाक उजवाड आवसो खरो उजवाड संवसार येवंक आसा. ते वळवास हर एक मनशाक हर एका मनशाक, म्हाका एकल्याक मात्र न्ही. उजवाड आयतलो खरो उजवाड संसार येवचो आसलो. हर एका मनशाक उजवाड आवसो खरो उजवाड जावन आसा जेजू. जेजू तें देव उजवाड जावन आयला. देखून आमी म्हणटा न्ही दिसू देला, दिसू देला, सोडवून दिवचो दिसू देला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला. दिसू देला, दिसू देला,
सोडवून दिवं सोदिसू देला जेजू आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हाले. आज हाका साक्स भावमिनी उजवाडाक साक्स देव उजवाड जावन आयला देखून खाळोकाक धांवणाक आयला. मागीर आमकां आयको मेळटलें खंयच्याय खाळोका वरवीं ह्या उजवाडाक आटापूंक जावना म्हणून. संवसारांतल्या खंयच्याच काळोखा वरवीं ह्या उजवाडाक आटापूंक जावना. संवसारांतलो खंयचोय काळोख आसूं दी, माट मंत्रांचो काळोख, पिडीसपणाचो काळोख, पातकांचो काळोख, आनी खंयच्या नालिसायचो काळोख, आनी खंयच्याय तराचो काळोख आसूं, कितल्याय दुस्मानाचो काळोख आसूं, खंयच्याच काळोखाक ह्या उजवाडाक आटापूंक जायना. तर वो उजवाड तुमचे थंय आसा जाल्यार काळोख तुमचे थंय येताय. वो उजवाड तुमचे सवय आसा जाल्यार खंयचो काळोख तुमकां लागीं येताय, येवंक धैर्य घेताय. वो उजवाड जोडा, ह्या उजवाडांत रावा, ह्या उजवाडांत चला. कोणाचो खंयचोच काळोख तुका कांयच करूंक शकना. कोणेय बेश्टे येयल्यार, कोणेय तुका वामाचार आनी खंयचे काही कामाचार केल्यार खाय, ह्या उजवाड आमकां रावना. हें जाणा जाया तुमी क्रिस्ताची म्हणल्या न्हू, क्रिस्तांवांक ना. जायतीं क्रिस्तांवां ते पोऱ्या पातयेवन आसा गाडये पळोवन माट मंत्रां आनी पोऱ्या पितीसपणां करनत आसात. पूण हें सत जाणा जाल्लीं खंयचोच काळोख ह्या उजवाडा आटापूंक सकाना म्हणलें सत तुमी जाणा जाल्यार. बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजे संगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या जन्माका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या. जुआंस वांजेला वस्वरी 1:5 वास. जुआंस वांजेला वस्वरी 1:5. तो उजवाड काळोखांत प्रकसता. हो उजवाड हर एका काळोखांत प्रकाशता. हर एका तरेच्या काळोखांत जेजू म्हणलो उजवाड प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. आनी खंयच्याच काळोखाक ह्या उजवाडाक आटापूंक जायना. भिवकऱ्यानो, आखा बी येतात आनी तशें केलां आनी तशें केलां. फादर म्हाका जाल्यार माट केलां. माट हें करूं न्हय, माट कर, माट्यान दवरूं न्हय तुका. हाज्या पयलें जायत्या पिट्यान सांगलां. एकली हांव डिवायन कॉल सेंटरांत आसतना देवाच्या उतर इतल्या धैर्यान पटकट करतना एकली येयली. देवोत बाय देवोत, दिंबेर पडोवन विनवणी करची बाय. तिका दर्शनान दिसलें खंय त्या गाणी म्हाका माट केल्लें. तिणें देव सांगलां म्हाका खुद्दू, फादर दर्शनांत हांवें पळयलें तुमकां त्या गाणी माट केलां. हांवें सांगलें आनी कितल्या जाण आसल्यार करूंक सांग म्हळ्यार. आनी कोणाय करूंक गोत्ता आसा जाल्यार करूंक सांग म्हळ्यार. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर अवस्वर 1:5. तो उजवाड काळोखांत प्रकसता. हो उजवाड काळोखांत प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती ह्या जालें ना. उजवाडाक जेजू म्हणल्या उजवाडाक आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. हांगात आसा आमची भयण लिजात आनी खुद्द म्हजे कडेन सांगलें उतर. आमी आस्पत्रे वचून फाटी येताना एका अन्य धर्माच्या फेस्ताक तांच्या हाजे सवया प्रमाणे तांची पुजा करणं पुरा तांचे ते आतां एजी हॉस्पिटलांत थंय नर्सांचे सुपरवायझर पुजा करणं हर एकल्याच्या कंप्युटराक ते पुराय ते पुजा केल्लें पुरा वचून सारयतात. ताज्या कंप्युटराक तांणी सारोंक ना. कित्याक म्हण ताणें ते सारलें सक्कड कंप्युटराक तुवें सारयलां. पूण म्हज्या कंप्युटराक कित्याक हांव नातली कित्याक तुमी सारोंक ना तांणी सारलें.
आनी त्या अन्य धर्मीच्या भावान दिल्ली जाप कितें जाणान गी कित्याक म्हळ्यार तुज्या वॉट्सॅपाचेर तुज्या डिपींत केदाळे जिजूक आमी पळयता देखून आमकां धैर्य मेळोंक ना म्हणाले खंय. Praise the Lord. तुमच्या डीपीर तुमच्या हिरोंक घाला, तुमच्या डीपीचेर तुमच्या शेजारच्यांक घाला, तुमच्या डीपीचेर तुझ्या लवराक घाला. तुका काळोख येवंक खंडीत आसतलो. ह्या भयणीत हांव शिका ताज्या डीपीर ताणें घाला कोणाक आनी तांकां धैर्य मेळोंक ना. भाव भयणी तांकां धैर्य मेळोंक ना ताज्या कंप्युटर वचून तें सारोंक. परत्यान वाचती वड तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता. हो उजवाड हर एका काळोखांत प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा आनी निमती ह्या जालें ना. उजवाडाक जेजू म्हणल्यार उजवाडाक आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. खंयच्या सैतानाकी साध्य ना. काळोखाच्या अधिपतीक सैतानाकी ह्या उजवाडाक आटापूंक साध्य ना. भाव भयणी देखून हो उजवाड घेया. देखून आमी बेस्टन्स तुमकां देवाचें उतर दिना. बेस्टन्स ताका सरी जाल्लीं कंतारां करना. दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजून म्हाका गांदेवसो दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजूक म्हज्या हर गांदेवसो दीस उदेला. येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नासून येया. येया येया रे येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नासून येया. उजवाड्याका दिसा मात्र गी तुम्ही हो उजवाड काली डिसेंबरच्या 25 तारखेर मातकान रावल्यात न्ही. जेन्ना हो उजवाड आपणाला 25 वर्सां पयलें त्या दिसा जावन ही घडी पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत हो उजवाड म्हजे सवय आसतलो. हो म्हजे सवय आसता पर्यंत खंयचो काळोख म्हणजे सची येवंक सकात गी. तुमकांच तुमी विचारा. देखून दोळोर भाव आश्टानी सारकें सांगलें ताजे थंय क्रिस्ताचो जल्म केदाळो म्हण ताणें बरी साक्ष दिली. संवसारी मनशांक जेजू 1 वर्सा जल्माता जावं पुरो पूण ताजे थंय जेजू केन्ना जल्माला म्हणल्यार ताणें साक्ष दिली. आनी जल्म मारल्या उपरांत सोडून गेला गी सांडून गेलाय. देखून भाव भयणीन एक पटी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताका होगडाय नाका. आमच्या बायन कितली बरी साक्ष दिली देलपीन बायन. जेरी मेळ्ळा या ना तें गरजेचें न्ही. जेजू मेळ्ळाय गरजेचें. जायत्यांनी म्हाका पळोवंक ना कांय फरक पडना. जायते म्हाका वळखना कांय फरक पडना. जायत्यांनी म्हाका आयकूंक ना कांय फरक पडना. पण म्हज्या मुखांत कोणाक जेजूची वळख जावन कोणाक जेजू मेळ्ळा ती भागी. ह्या तुज्या मुखांत कोणाक जेजू मेळ्ळा ती भागी. तुका ती विसरोन दिता. हांवें सांगला न्ही तुमकां हो डीन म्हणलो एकलो अँग्लो इंडियन भाव. डीन म्हणलो अँग्लो इंडियन भाव 1996 ताणें इंग्लीश रिट्रीट केल्ली म्हजी पयल्या रितीर मंदिरांत डिवायन वर्ड रिट्रीट सेंटरांत. बरती 10 वर्सां उपरांत ताणें म्हाका ईमेल घाला 2006 म्हाका आतां उडास आसा. तेजें नांव सयत उडास आसा भाव डीन अँग्लो इंडियन. फादर 10 वर्सां पयलें त्या इंग्लीश रिट्रीटांत तुमी म्हाका जेजूक कितें म्हणटात कळयलें. ह्या जेजूक म्हाका दिल्लो. त्या जेजूक दर नांव आजुनी आसा म्हणून. 10 वर्सां पयलें ताका कोण मेळ्ळो आनी त्या जेजूक तो घट्ट दर आसा म्हणून. 10 वर्सां पयलें तुमी म्हाका त्या रितीन जेजूची खरी वळख दिल्ली. आज हें गरजेचें भाव भयणीनो. हें सत मानून घेवचें गरजेचें. आतां जेजू म्हणटाना साबार जावन चिंतूंक पुरो. मनीस गी जेजू मनीस न्ही. जेजू मनीस न्ही. मनशा रुपार तो जल्मालो वय मनिसांत उरले. मनिसान उरले. म्हणजे एका कंतारान तुमी आयकतात न्ही गी. शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जा मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो. जेजू सर्गाक
अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी अंत जावन आसा दे अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी कळतो तो रावलो विश्वासी तो उरलो मोगान तो बोरलो जेजू सोमीजा कोर्साक कांद मार कोर्साचेर प्राण कर सर्गाक तो सोडलो सर्गाक तो अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी जावन आसा अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी अल्फा आनी ओमेगा म्हळ्यार कितें पयलोय तोच निमानूय तोच आरंभी तोच सदां काळ सोमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच सदां सदां तुमचो जल्मा दीस वर्साक ये पटी तुम्ही उडास काडटात वय मू त्या दिसा तुम्ही जल्मालो दीस उरल्या दिसान तुम्ही मेल्यात की जीव आसात उरल्या दिसांनी आमी जिवा सांगी मेले हांव जिवीत जीवन आसा वय मू वय की न्ही त्याच भाशेन जेजूक स्विकार केल्ल्या उपरांत तो उगडास मात्र त्या दिसातून हर एक घडी तुवें आनी हांवें आमी जियोंक आसा हांवें सांगलां जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पण जिवेत ना आमचेत जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पण जिवेत ना आमचे जेजू आयला जिवे जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जेजू आयला जेजू आयला आमकां वडल बाबा स्टॅनीन उल्लेख केलो तुका आनी म्हाका आमकां स्वातंत्र्य मेळिल्लो 1947 वय मू त्या दीस मात मेळिल्लो उपरांत तुमकां स्वातंत्र्य ना न्ही त्या दीस मात स्वतंत्र ताजे उपरांत आमकां स्वतंत्र आसा की ना आमी स्वतंत्र जावन जीवन आसांगी ना स्वतंत्र भारतದಲ್ಲಿ आमी जीवन आसांगी ना तो मेळिल्लो दीस मात्र पूण त्या घडयेतून आमी हर एक घडी आमचो स्वतंत्र म्हणटा आमी जोडून आसांगी ना त्याच भाशेन जेजूक मेळिल्ल्या घडयेतावन सगळें तुजें जिवीत बोर जें कितें जेजू जावन आसा तें तुजें जायचें म्हजें जायचें आमचें जायचें खाली उडास काडल्या पावना खाली उडास काडन कुसवार केल्यार केक केल्या पावना केक फाल्यां खावन नजोगी कुसवार सदां खावन नजोगी सदां केल्यार आमकां पुरो पडटा बाजार आमी कितें म्हणचें भाव भयणीनो तो संतोष आज जेजूच्या जल्माचो उडास काडल्या दिसा मात्र हर एक दीस हर एक घडी म्हज्या जिवितांत सोम्या तुका हांव दिनवा भक्तीन गितां गावसन सोम्या तुका हांव देखून हो संतोष हांगासर आमी उसारता उजवाड आमी वांटून घेता ही कुरपां आमी जोडटा आनी त्या कुरप्याक आमी आमच्या जिवितांत बऱ्या कामाक आमी वापरता जेजू मेळ्ळा तर तुका जेजूक तुवें आपणायला तर हो उजवाड हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड तुका उजवाड मेळ्ळा जाल्यार तो उजवाड तुजे समेत सदांच आसाचे सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांतावलो सोमी उजवाड तुजो पयलें जेजू मेळच्या पयलीं आमी काळो कांत आशिल्ले पण जेजू मेळ्ळ्या उपरांत
उजवाडाक आयल्या हांव तर उजवाडांत आमी आसा जे रावा जे उराजे आनी त्या उजवाडाक सागसायची उजवाडाची कामां करची. रोमाकारां म्हणल्या पत्रांत 13 वळी 11 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13. त्या उजवाडान तूं आनी हांव आमी आसां जाल्यार त्या उजवाडाक तुवें आनी हांवें आमी सागसायची म्हणटा देवाचें उतर. ऐका रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13. हे सर्व चिंतना चिंताना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या हांव म्हणून तुम्ही जाणा जाया. तुम्ही जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. पळय सत जाणा जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो हे सत तुका म्हाका कळीत जालां. जाणा जाल्ल्या उपरांत तुवें आनी हांवें संवसारी न्हिदेंतलो, संवसारी ना समजूनेंतलो, संवसारी काळोखांतलो, संवसारी पितीसपणांतलो, संवसारी रिती रिवाजांतलो, संवसारी मनशांनी केल्ल्या सर खायद्यांतलो आमी उठचो वेळ आनी आमचे तारण आमी सत मानूंक सुरू करताना आता तुझे आणि म्हजे आमच्या तारान सुटका सोडवून तुझे म्हणजे आमच्या तारान सत मानूक सुरू करताना असलेले ताचे प्रास ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. तारान हांव सांगलें जेजू आसल्या तारान जेजू नाटल्यार मरण. जेजू आसल्यार सुटका जेजू नाटल्यार गुटका. जेजू आसल्यार पेस्त जेजू नाटल्यार खेस्त. जेजू आसल्यार जॉली जेजू नाटल्यार खाली. जेजू असल्यार आमी हिरो, जेजू नाटल्यार तूं आनी हांव आमी झिरो. कितले फावटी हांवें तुमकां उल्लेख करून सांगला तारान तारान. रात काबार जायत आयली रात काबार जायत आनी दीस बुदेंसो जालो. दिसुदेंसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया. उजवाडांत असलेल्यांनी काळोखाच्या कामाक पाठ करीची आनी उजवाडाक सागसायचे. काळोखांत असले तांची पुरा काळोखाची करीत रावून आमकां कांय फरक पडना. उजवाडांत असल्यांक फरक पडना आनी काळोखांत असल्यांक तुमी सांगा नाका तसो तांकां तांचे इतल्याक सोडा. इलेक्ट्रिका म्हळ्यार थंय दिवो पेटता एकाच दिव्यार थंय आसा. एकलो काळोखांत चलता चलता थंय पळयता तो दिवो ताचे सरशी येता की ह्या काळोखांत आसलो थंय दिवो पळोवन दिव्या सरशी येता. तुमी सांगा केन्नाय काळोखा सरशी दिवो गेल्लो पळयल्या तुमी? खंय पळयला जाल्यार मेल्ली सुडी मोवतात काल मेल्ली मोवतात म्हणटात. ती कांय गेल्यान कोण उजवाडा सरशी येया. इसायाच्या बुकांत 60 वळी एक तावन ऐका. आयजा 60 वर्स 1 तावन मुखार ऐका. काळोखांत आसल्ल्यांक देवाचे उतार कितें म्हणटा? आयजा 60 वर्स 1 आनी मुखार उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. पळयान गे तुवें उठाचे. आतां काळोखांत आसलेल्यांनी उठाचे आनी येजी जेजू सरशी. येया जेजू सरशी कस्तांत येयल्यानो जेजूक आपोडा तुमी पिडेस लोकांनो ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा बेजारायेन जाल्ल्या भयणीनो ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा बेजारायेन भिवकुऱ्यानो येया दर थकलेल्यानो येया तुमकां विश्व मेळो. येया आयल्यार मात मेळटा. आयल्यार मात मेळटा. ताका स्विकार केल्यार मात मेळटा. ताका सत मानल्यार मात मेळटा. ताचो मोग केल्यार मात मेळटा. ताका वळखल्यार मात्र मेळटा. नाजाल्यार मेळना. बोसयल्या कडेन तो येवन तुमकां लाडू वांटा आमची चिंती नाका. तुमच्या सैऱ्यांनी कुसवार वांटिल्ल्या बरी. ताजे सरशी आयिल्ल्यांक मेळटा. ताका वळखल्यांक सत मानतल्यांक मेळटा. मागीर तुमकां आयको मेळटलें. पाटी शुभ वर्तमान एक आनी मुखार वास 10व्या वळींत तो संवसारांत आसलो आसा. तो संवसारांत आसा पूण संवसारी मनशाक तो नाका. संवसारी मनशाक काळोखूच जाय. काळोखाची कामां करूंकूच जाय. तो संवसारांत आसा उजवाड जावन आसा. तो संवसारांत आसा सत जावन आसा. तो संवसारांत आसा जिवीत जावन आसा. तो संवसारांत आसा कुरपा जावन आसा. तो संवसारांत आसा जनवाय जावन आसा. तो संवसारांत आसा दायमाय काकळूत जावन आसात मोग जावन आसा. आनी कितें आसा भिये नाकात. धांवला म्हणून चिंती नाकात. तो संवसारांत आसलो तरी पूण ताचे सुमारीपास जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. इतलेंच की संवसार ताका वळखना तितलेंच.
मोग जावन आनी की आसा, कृपा जावन आनी की आसा, सज जावन आनी की आसा, नीत जावन आनी की आसा, दायमा काकळू जावन आनी की आसा, शांती समाधान आसा. पूण संवसार ताका वळखना, मनीस ताका वळखना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवाक. वळखना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या. खंय गेला मो खंय गेला देव, खंयसर पावलाय तूं, खंय गेला मो खंय गेला देव, खंयसर पावलाय तूं. आज गे क्रिस्तांवांक वळखता, क्रिस्तांवांचे व्हडले स्मारकां, व्हडल्यो व्हडल्यो सोयकाले म्हणटात इगर्ज्यो, व्हडले व्हडले पुण्यक्षेत्र सकट वळखतात. क्रिस्तांवांचे नेकेत्रां वळखतात, क्रिस्तांवांचो कुसवार केकी वळखतात. क्रिस्तांक वळखनातले कितें फायदो? तुवें शेजारच्यांक केकी वांटो न्हू आनी कोणा तुज्या सैरांदारांक कुसवार वांटो न्ही. जर तर ते मात ते वळखतात, जेजूक वळखना जाल्यार कितें फायदो तुज्यो केकी खावन या तुज्यो कुसवार खावन या तुझ्या गर्दनाचे गोठे कर. आमकां लेख दिवंक आसा भाव भयणीनो, हर एकल्याक लेख दिवंक पडटलें. कोणाक तुमी परगट केला म्हणलें देव खंडीत विचारतलो. संवसारांत असलोच लोक ताका वळखोंक ना. तो आपल्या मध्ये आयलो आणि ताचेच पर्यंत घेतलो ना. आयलो, लोकांमध्ये आयलो, मनीस आयल्या मनशा मध्ये तो आयलो, मनीस जावन तो आयलो जाल्यार ताचेच पर्यंत घेतलो ना, पर्यंत ताका स्वीकार करूना. देखून ते खरंच मावळ्यार कंतार सांगी, परजे मुजे कितें वायट हांवें केलें, खंयच्यान तुका दुखयलें सांग म्हाका. परजे मुजे कितें वायट हांवें केलें, खंयच्यान तुका दुखयलें सांग म्हाका. आयकोना तुमी, परजे मदें तो आयलो, ताचेच पर्यंत घेतलो ना. पूण ताच्या परजेन जुदेवानच इस्रायल परजेनच ताका घेतलो ना. पूण आतां 12वी वळयका, पूण आपणाक स्वीकार आता एका आपणाक स्वीकार केल्ल्या कोणी तो जावं दी, दुबळो या ग्रेस्त शिकपी अशिकपी खंयच्या धर्माचो तो जावं दी. कितें बरयलां? आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक, मात्र न्ही ताचेर विश्वास दवरतल्यांक, ताच्या नावाचेर जेजू म्हणल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. पळया न्ही, त्या दिसा या आमच्या उपपूरच्या रिटायर्ड टीचर डॉटीन एक हांगा साक्ष दिल्ली. या वर्सा पावसांत आवड वयर येताना तिच्या शेजारच्या एका बहिणीक, अन्य धर्मीच्या बहिणीक तिने आपयलें, सांगाता माग घ्या म्हणून. आनी मागीर तुय माग हांव मागता, तूं तुज्या देवा कडेन मागताय, हांव म्हज्या देवा कडेन मागता म्हणटाना तूं कोणा कडेन मागता म्हण विचारलें खंय. हांवें मागचें जेजू कडेन म्हणाली खंय, अन्य धर्मीची हांकां साक्ष दिल्या. आनी तिणें म्हळें हांवें मागचें जेजू कडेन, आनी हिणें म्हळें हांवें मागता जेजू कडेन. आमी दोगांय मेळून जेजू कडेन मागया म्हणून दोगांयनी मागलें. आनी मागणें करतना आवरो देंवन गेलें खंय. हांकां साक्ष दिल्या तिणें. जुआंव संवंजेला वचो 16:26 कितें म्हणटा? जॉन 16:24, अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी कांयच मागोंक ना, देखून तुमकां मेळना. सांता सांतिनेच्या फोंडांत पुरलेल्यांच्या नांवान तुमी मागतात, देखून तुमकां कांय मेळना. ऐका, अजून पर्यंत म्हज्या नांवी तुमी मागलेले ना, म्हज्या नांवान तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटले. सांता सांतिनेक वाटी पेटयतात, भुरगें जावना म्हणून इतल्यो कोणाक सारितात आनी कोणाक आनी खंयच्या सांतिनेक तुमी पेटयतात, कांय जायना. मागीर तुमकां कळटलें ह्यो सांतिन्यो म्हणल्यार ते जातात कोण. मागीर निमाणे हर एका दुतान ताका नमस्कार करीत जे म्हणलें उतार मागीर तुमकां परतून हांव काण दिता. मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार कोण येदोळ मेल्यांत पुराय जातलीं, सर्गींची आंजा बरी म्हण देवाचें उतार सांगता. सर्गींची आंजा बरी जाल्यार तांणी नमस्कार करीत जे कोणाक म्हणलें देवाचें उतार सांगता. ही स्वता तुमकां अशी काण दिता न्ही. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना भाव भयण. कितें वाचलें परतन वाच? अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना, म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटले. कोणाच्या नांवान मागाचे? मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां
वेगी वेगी मागा तुम्ही जेसू लागी मेळटा तुमकां खंडीत मेळटा. तुका हांगा फाटी 12वी वळ ताका स्विकार केल्ल्यांक पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक ताका स्विकार केल्ल्या समेस्तांक कोणी तो जावं दी. हांगा बाबतींत घेवन उदकान बुडोवन क्रिस्तांव जायचे म्हणून सांगू ना. क्रिस्तांव धर्म पाळीचे क्रिस्तांव धर्माचो सो मेंबर जायचे म्हणून हांगा बरोवना. आनी कोणाक उदकान बुडोवन वैरेचे म्हणून बरोवना. कितें बरयलां? पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक ताका स्विकार केल्यार जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धन जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो मोक्केल्लो जीव दिल्लो तास म्हाका सांबाळलो एकलोस म्हजो धनी एकलोस म्हजो सोमी ताका स्विकार केल्ल्या ताका स्विकार करा. तुमचो सोमी म्हणून स्विकार करा. रोमाकारां पयलें पत्र वसोदा वळणू रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 ताका सोमी म्हणून स्विकार कर. तुजो सोडवण धर्म स्विकार कर. तुजे खातीर ते रगत वरयलां कुर्सार मरोन तुका पदकाच्या बॉक्सान जोड दिला म्हणून तूं स्विकार कर. तुवें स्विकार करचें. ऐका जेजूस सोमी म्हूण रोमन्स 10:9 जेजूस कोणी न्ही जेजूस एकलोच सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी कोणाच्या वंटांनी जायना. म्हजो आज जो पात येतालो देखून म्हाका सुटका ना. म्हजो बाप सत मानतलो म्हजी आवय सत मानतली देखून म्हाका सुटका ना. भियेनाकात. म्हजो बाप किरिस्तांव आनी म्हजी आवय किरिस्तांव म्हणून म्हाका सुटका ना. भियेनाकात. कितें बरयलां? जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तुज्या वंटांनी तुवें उसारीचे हांवें उसारीचे. म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो रक्षक म्हजो जेजू म्हजो सोडवणदार म्हजो जेजू. हांवें म्हज्या वंटांनी उसारीचे मात्र न्ही. तूं परगट उसारशी जाल्यार परगट उसारीचे भियान न्ही. परगट उसारीचे जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोडवणदार म्हणून. त्या वेळेर मॅड्रास हायकोर्टाच्या चीफ जस्टीस आर भानुमतीन परगट उसारले. हांव धर्मांत हिंदू हांवें पाळचे बरे संस्कृत हिंदू पण म्हजो भावार्थ जेजूचेर म्हणून तिणें धैर्यान बहिरंगा म्हळ्यार परगट उसारला. आर भानुमती म्हणल्यार जाल्यार तुमी गुगलान सर्च करा. परगट उसारशी तर आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो मात्र न्ही. ताका उठयला मेल्ल्या मदलो ताका एकल्याक मात्र उठयला आनी सर्गाक उबारून व्हेला म्हणून तुज्या काळजान काळजान तुवें सतमान दिसत. तो पुनर्जीवन जाला. तो मेल्ल्यांतलो उठोवन सर्गाक सोडून गेला म्हण तुज्या काळजान तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. जाली सोडवण सुटका पत्का. तो कोणी बुडय जेम गेला न्ही उदकान बुडोवन काडी जेम सांगलाय ह्या तुज्या मानत्यार उदक वचीचे म्हण सांगलाय. हें पुराय कर न्हू. तुज्या तोंडान तूं उसारिना जाल्यार काळजान तूं सतमानिना जाल्यार खंयच्या कर्माक हें पुराय. मनशाचे कायदे कायद्या फाटल्यान वचनाका मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत. आतां वाचून काडती वळ 15वी वळ धर्मशास्त्र मैजे मारिपात आयलें. कानूना कायदे मैजे मारिपात आयले. ऐका जुवान ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तो तरी म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यार बाबा स्टॅनीन सांगला तो जल्माला कोणाक संवसारच्या मनशांक मात्र आदीं थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविताज सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून हसून जिये आदीं थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविताज सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून हसून. मुखली वळ 16वी वळ. कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात ऐका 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 धर्मशास्त्र कायदे कानुना नियमा हे उपादेश सगळे मैजे मारिफात आयिल्ले. पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयले. जेजू मारिफात कितें आयला? जेजू मुखांत कितें आयला? कृपा आयल्या सत आयला.
देखून जेजूच्या काळार जेजून मैजेच्या कायद्या प्रमाणे कोणाक तीर्प दिवंक ना. जेजू संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत मैजेच्या कायद्या प्रमाणे जेजून कोणाक तीर्प दिवंक ना. आसा जाल्यार एक तरी दाखया. बोरला कृपा कृपा दी म्हाका कृपा दी सुडका दी म्हाका सुडका दे कृपा दी म्हाका कृपा दी सुडका दी म्हाका. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरज. कृपा आनी सत ताजे तावन आयले. तांचो 14वी वळ ऐका. 14वी वळ जुवांस वंजला वसू 1 वळ 14. आणि शब्द मनीस जालो शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. आमचे मध्ये तो जियेलो. आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली कुरपेन भरलो तो सतान भरलेलो तो. देव म्हळ्यार कृपा गॉड इज ग्रेस. देव म्हळ्यार सत गॉड इज ट्रुथ. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें ती संपूर्ण काय हाजें तें आसा. मागीर दुसऱ्या वाचपान तुमकां आयकूंक मेळटलें ती संपूर्ण काय बापाची संपूर्ण काय जेजू ते संपूर्ण आसा 100%. कोलोसेकारां बरयलें 15 वसू 1 वळ 19. कोलोसियन्स चॅप्टर 1 and verse 19. बापाची आवासा आवासा म्हणल्यार खऱ्या निसा देवाची संपूर्णता परिपूर्णता जेजू ते आसा. केवळ जेजू ते मात्र आणि खंयच्याय कोणा ते न्ही. ऐका देवाची सुखुशी अशी झाली. देवाचे उतार ऐका. देवाची सुखुशी अशी झाली ताची थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. कोणा थंय जेरी थंय अँड्रू थंय स्टॅनी थंय ना विक्रमा थंय या मोरया थंय लॉरेसा थंय आंध्रू न्ही वो आंध्रू न्ही सांत आंध्रू ताजे थंय वास वास पत्यान वास. देवाची सुखुशी अशी देवाची झाली. सुखुशी अशी झाली की ताचे थंय ताचे थंय म्हणजे आपणाची सगळी जेजू संपूर्णता थंय मात्र बापाची संपूर्ण सगळी संपूर्णता सगळी सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. ताज्या कुडींत मनीस जाल्यार ताज्या कुडींत बिडार करनासची. ही संपूर्णता जेजू थंय मात. हांवें सांगला तो उत्तमानी सर्वोत्तमानी पुरुषोत्तमानी अत्युत्तम काल म्हणटात उत्तम अत्युत्तम सर्वोत्तम पुरुषोत्तम परमोत्तम. तो परमोत्तम ताका सरी जालो कोणी. ताका सरी जालो कोणी सकट ताज्या कोलोसेकारां बरयलें 15 वसू 2 वळ 9. कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9. बापाची संपूर्णता ताजे ते ऐका. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता साक्षात्रण बिडार संसारी करता. संपूर्णता न्ही. फुटबॉल खेळच्यान तो नंबर 1 क्रिकेट खेळच्यान तो नंबर 1 व्हॉलीबॉल खेळच्यान तो नंबर 1 तेंग लेखादर नाका तुमचे कुडी संबंध जाल्ले. दैविक संपूर्णता स्पिरिच्युअल परफेक्शन. दैहिका न्ही दैविका. दैहिका म्हळ्यार कुडीक संबंध जाल्ले. हे दैविक संपूर्णता बापाची संपूर्णता जेजू ते. हे पुराय देवाच्या उतरावरी म्हाका उगडाप्यान जालां देखून भाव भयणी हांव धैर्यान सांगता कोणा मुखारी सतां अशी उगडापी करूंक हांव शकता कोणाय मुखारी. जेजू थंय मात्र ताका सरी जाल्लो कोणूच ना. ताचे बोरी कोणी ना ताचे सरको मेळसोना सदांच म्हजो पातयेनेसो सदांच म्हजो पातये. देखून पाटये ताका वळखल्यान स्विकार केल्ल्यान बापाची कितें जालें जोन्स म्हणजे लावस 1 वळ 12 मुखार. ती जल्माली न्हय रक्ता मसा वरवीं वा कुडीची सैमीक ओडणे वरवीं. सभार पुढे आमी आले ये सत मानता काल म्हणतो हो रक्त मासावरील जल्माला आनेंगी कुडी तावन आयला आनेंगी मनशाच्या संबंधा तावन उपजाला आनेंगी ये मात्र आमी मतीन दवरता. मुखली वळ सारकी ऐका वाचती वाचती. ती जल्माली न्हय रक्ता मसा आता वरवीं. जेजूक स्वीकार केल्ली आमी रक्ता मासावरवीं जल्माल्ली आमी क्रिस्ताची न्ही. हे सभारपडी हांवें कितलें भोवमान सांगला हांगा आमी भाऊ भयणी रक्ता मासा वरवीं जल्माल्ली न्हय वा कुडीचे सैमीक ओडणे ते वरवीं. आमच्या बाबाच्या आबाच्या आबाच्या बाबाच्या आबाच्या भावाच्या या बाबाच्या भावाच्या आनी तूं जाणू जल्माल्ली पळय सैरी कुटुंबाची ती न्हय. वा मनशाचे खुशे वरवीं. ह्या मनशांनी खुशी वेली तुज्या दुयेक म्हाका दी म्हज्या पुता तूं व्हर म्हणून दिल्ली न्हय.
पगार देवा वरवीं. ऐका, क्रिस्ताची म्हणल्याचो संबंध वो भाव भयणीनो, आम्ही जेजू स्वीकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं. तुवें स्वीकार केला, हांवें स्वीकार केला, आमी जेजूक सोमी म्हूण स्वीकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं. आमी जातो एक कुटुंब. न्ही खंयच्या काथोलीक सभेंत या आनी प्रोटेस्टंट सभेंत आनी खंयच्या पयस सभेंत मनशांनी केल्लें तूं आसून न्ही. रोमाकारान बरयलें 15:8 रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां कोणाक पळय देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं. ऐका, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची कोणाक भुरगीं. धर्म चलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. कोणाक कुटुंब चलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. कोणाक मनशान केल्ले सभे संस्थे चलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. कोण देवाची भुरगीं? जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता जांकां पळय कोण देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजू. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची, आमी भुरगीं देवाची, आमी. देखून वो एकवट, वो मोग क्रिस्ताची म्हणल्या सवय वो कितें म्हणटात संबंध गरजेचो. मुखली 14वी ओळ. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. कुरपेन भरला, सतान भरला, मोगान भरला, उजवाडान भरला, सक्तेन भरला, जानव्यान भरला, खाकुलतेन भरला. देखून महिमांस महिमा ताजे ते. देखून ताची महिमा कुरपेन भरला 100% कुरपा ताजे ते. सतान भरला 100% सत ताजे उतार. हांवसो सत, हांवसो वाट, हांवसो जिवीत. जुआंसो वांजेला 14:6 जॉन 14:6. तस्सो सत, तस्सो जिवीत, तस्सो वाट. ऐका, जिजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. देखून ह्या बाबा हालांचे काडो जालें बरें करून सत मनीस जालो, सत मनीस जालें, वाट उक्ती जाली, मोग मनीस जालो, उजवाड मनीस जालो, कुरपा मनीस जाली, जानवाय मनीस जाली, दैवी सकत मनीस जाली, देवाची खाकळूत मनीस जाली, देवूस मनीस जालो. लेकिन आज बाबनी हें गरजेचें. सतान भरला, कुरपेन भरला. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. आणि त्या जाळा महिमा बापाची संपूर्णता कोणाक दिसून येताना महिमा कोणाक? बापाक. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक. देखून ही कुरपा ताजे बरोवन येताना, बापाची कुरपा ताजे ते, बापाची मोग ताजे ते बरोवन येताना संपूर्ण तरान महिमा जातात बापाक. आनी देखून जुआंव कितें म्हणटा मुखार? जुआवन ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटले. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यार. संवसारी काल म्हणटात प्रायाप्रमाणे जेजू जुआंक 6 म्हयने ल्हान. जेजू पयले आयिल्लो की जुआंव पयले आयिल्लो? न्ही, संवसारी रितीन कोण पयले आयिल्लो? पूण हांगा जुआंव कितें म्हणटा? ऐका, जुआवन ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटले. जुआंव म्हणटा जेजू विशयान रुजवात दिवन तो म्हजे उपरांत येता म्हजे तरी उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यार. आदी तावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जळ. सतमान बाबा, सतमान बाये, उतार आयको. आदीन तावन तो आसा, म्हजे उपरांत येयल्यार म्हजे पयलेच तो म्हजे आदी आसलो जाल्यार तो म्हजे प्रास पयले स्नान घेता. म्हजे तावन पयलो स्नान, पयलो स्थान, पयली महिमा, पयले प्रथम ताका. जो संजेला सर 8:50 जॉन 8:58 वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें आब्रामाक, आब्राम असो म्हणटाय, आब्राम पयले आसलो म्हणटाय, तुका 50 वर्सां जावन अंतरे पिलकाट्या. जेजून तांकां म्हळें, जेजून ताका म्हळें, सतत सावन तुमकां सत सांगता, सावन तुमकां सांगता, आब्रामाच्या आदींच हांव आसा. आब्रामाक रचलो कोणी?
अब्राहमाक रसलो कोणे जो असं म्हणजे आता पाठी आवाजवर एक वळ एक तावन चार आता ऐका रसलेल्या हर एका वस्तून ताजे तावन जीव जोडलो म्हणटा देवाचे अवतार. वेळा काळापूर्वी शब्द वेळ असलो सुरू जावच्या पहिले तुझ्या कॅलेंडरान सुरू जावच्या पहिले तुझो काळ इसवी सुरू जावच्या पहिले हा शब्द देवासवे असलो शब्द आसलो. शब्द म्हळ्यार आवाज नाही. हांवें सांगला हांगा वस्ते रे तो शब्द म्हळ्यार अक्षर नाही. शब्द म्हळ्यार एक भास नाही. शब्द म्हळ्यार संदेश. मागीर तुमकां आयको मेळटलें पयल्या वाचपांत संदेश आसलो. शब्द देवासवे शब्द देव जावन तो असलो. शब्द देव जावन आसलो. देव जावन बरी खबर. देव जावन शब्द म्हळ्यार गॉड इज गुड न्यूज. बुरी खबर नाही. सैतान बुरी खबर. देव जावन बोरी खबर गुड न्यूज. वेळा काळापूर्वीच तो देवासवे असलो. आणि पळय न्ही हो शब्द मनीस संवसाराक आयिल्लो शब्द वेळा पयलेंत आसलो काळा पयलेंत आसलो आनी देवा सवेंत आसलो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो. आयकलें गी जें कितें रचलां देवान कोणा मारिपात रचलां त्या शब्दा मारिपातच रचलां. आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. खंयचीच वस्त खंयचीच रचना या शब्दा विने आयली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. कळ्ळें न्ही रचल्या हर एका वस्तून हर एका प्राणीन हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो. आणि तो जीवच मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. आणि तो ताचो जीव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा जाल्यार उजवाड जाता. म्हजे ते तुजे ते आमचे ते जेन्ना जेजू तुजे ते येवन बिडार करता तुका उजवाड. हांवें सांगलें न्ही जेजू आयला उजवाड जावं. जेजू आयला जिवीत जावं. जेजू आयला आमकां सुटका दिव. जेजू आयला जिवीत जावं. जेजू आयला उजवाड जावं. जेजू आयला फाटल्या 25 वर्सांनी तुमी म्हाका कोण चलयता म्हण चिंतात. तिके चिंतन पळया फाटल्या 25 वर्सांत म्हाका कोण चलयता म्हण चिंतात. संवसार गे धर्म गे संस्थो गे एक तत्वशास्त्र गे एक नियम गे कोणाचे रिती रिवाजो रेगळ गे कोण चलयता. उजवाडत चलयता. हे सतत चलयता. ही कुरपास चलयता. ही जानवायत चलयता. ही वतमंत चलयता. तुझे ते देव मनीस जावचें म्हळ्यार अशें जानवाय रुपार स्वता रुपार कुरपे रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार काकुलते रुपार शांती समाधान रुपार सक्ते रुपार जानवाय रुपार अशें मनीस जावचें म्हळ्यार तशें भाव भयण. तुजें बायलें रूप बदलचें न्ही. कुरपे वयर कुरपा सक्ते वयर सकत जानवाय वयर जानवाय आनी वाडत वसाची सडत वसाची. कुरपेची भरती मोगाची भरती जानवायची भरती दैवी सक्तेची भरती हाका म्हणटात. असल्या कडेन आसचें न्ही ताट आसतो न्ही. देखून आमी एकच रितीन हांसोंक जायना. हातून तूं चड आनी चड लागीं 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 सरात जाय. लागीं सर देवा थंय स्वर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मोकार सर. सासनाच्या जिविताक मुखार सर. आता मुखार ऐका 16वे वळतर मुखार ऐक. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर करपा लाभल्या. तो परिपूर्ण देखून ताजे तावन मेळटा. म्हाका मेळटा तर तुमकां मेळटा. तुमकां दिता कोण जेरी म्हज्या कडेन ना आसलें तेल म्हाका पावना. म्हज्या कोलसुलांतलें तेल म्हाका जाय. म्हजो दिवो पेटा जाय. तुमकां दिता कोण ताजे सशीं वसा. दितेल्या सशीं वसा कोण देव दिता. जेजू दिता. पवित्र आत्म्या थंय आनी मेळटा. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची. काले बाजू जेरी घडे गेल्या इल्ली मेळटा म्हणजे तुम्ही बसल्यार काय तुमकां चकडांक इल्ले मेळटा ना. थोडे कानांत वरनात घाल्ले हांगा भायर येता. तोंडांतले भायर येता. काय मेळना. ताजे परिपूर्णता येता न्हू. आमकां सर्वांक कुरपे वयर करपा लाभल्या. सर्वांक म्हाका मेळटा जाल्यार तुमकां मेळटा. सर्वांक कुरपे वयर कुरपा मेळटा. कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्ले. तुम्ही धर्मशास्त्र काडून बसल्यात.
मनशान केले काही दे रिती रिवाज आणि घट्ट बसल्यात देखून आज हॅप्पी क्रिसमस फाल्यां कुप्पी क्रिसमस आणि परवा मास्क घाला देखून हॅप्पी नातले कुप्पी नातले देखून पप्पी क्रिसमस पळय आज हॅप्पी क्रिसमस फाल्यां कुप्पी क्रिसमस परवा पप्पी क्रिसमस हाका क्रिसमस म्हणना सत जाणां जाल्ल्यांक हें क्रिसमस न्ही सत जाणां जाल्ल्यांक सदांय उजवाड सदांय करपा सदांय सत सदांय मोग सदांय धैर्य सदांय बोळ सदांय जिवीत सदांय शांती सदांय समाधान मुखार ऐक पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्लें कोणेय देवा केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या जेजू मारिपात मात्र बापाची वळख हांव तुमकां धैर्यान सांगता म्हाका खरी वळख देवाची जाल्यार जेजू मुखांतर मात्र न्ही कोणाय मुखांतर 1% म्हाका सांता मुखांतर देवाची वळख जावना 1% सयत म्हाका मोरये मुखांतर बापाची खऱ्या निजा देवाची वळख जावना 1% जावना 1% म्हज्या हातूंत म्हाका जाल्ली देवाची वळख खंयच्याय वडिलां तावनी म्हाका जावना उक्त्यान सांगता हांव पण बापाची खरी वळख म्हाका जाल्या जेजू मुखांतर लुकास एवांजेला सुद्धा आणि 22 आणि 23 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 and 23 सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला जेजू म्हणटा सगळे बापान ताचे अधीन केला पूत कोण म्हूण आता ऐका कित्याक हांव तुमकां सांगता बापाची खरी वळख म्हाका जेजून मात्र दिल्या म्हण कित्याक सांगता पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा शिवाय हेर कोणूच नेना कोणूच नेना बाप कोण म्हूण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय जेजू क्रिस्ता शिवाय आणि कोणाक पूत आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून बापा विशान कळीत करूंक खुशी व्हरता खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना देवान जेजून खुशी वेली बापा विशयान म्हाका कळीत करूंक देखून हें सगळें म्हाका कळीत जाला जेजून खुशी वेली ह्या सेवकाक हांवें कळीत खरीच आनी तो धैर्यान हेरांक कळीत करतलो म्हणल्या खातीर हें जेजून म्हाका बापा विशयान सारकी समजोनी जाणवाय वळख दिल्या देवाक मानवाल्यार जेजूक वळखाल्यार देवाक मानवाचे जेजूक वळखा जाय ना जाल्यार मेळना जेजूक वळखोवच्या बदला सेवाकांक वळखतात मेळना देखून हांव खंयच्याच सेवाकाक तुमी सांगू पुरो हाका अहंकार हाका गर्व हांव म्हणचे ना कित्याक हांव सत जाणा संवसारांतल्या खंयच्याच सेवाकाक हांव धरून रावना खंयच्याच सेवाकाक कोणीय तो जावन केदो व्हडलो जावन पूण जेजूक हांव घट्ट धरून रावला कित्याक तुमकां मागीर कळटलें आयच्या पयल्या वचपा दिसाच्या बुकान हांव 50 आनी 2 वर्स 7 कितें म्हणटा पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुतांची जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां घेवन येता शांती तो हाडून येता तुका तो बोरी कोपा हाडून येता संसार तुका बासयता घेवन येता शांती तो घेता तुका तो बोरी कोबार हाडून येता सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती देखून तुका म्हाका आमकां संतोष हाडटल्या दुताची पावलां कितली सोबीत पळय संतोष बरी कोबार हांवें सांगलें उजवाड ह्या उजवाडाक आठापूंक खंयच्याच काळो कावरीन जावना ती बरी खबर की पाड खबर देखून तुमकां बेश्टयतल्यांक आयकूंक वचनाकात तुमकां हें केलां तें केलां हें जालां तें जालां म्हण सांगून तुमकां आनी कितें न्ही शेवटेतलें आयकूंक वचनाकात तुमकां बरी खबर हाडटल्यांक आयकूंक वचा तुमकां आनी की चड आनी जेजूच्या एकवटान दवरतल्या मोगान दवरतल्या उजवाडान चलयतल्यांक आयकूंक शिवर वो बरें सांगता वो सेवाक बरें कर नाचता वो सेवाक बरें करून गायता वो सेवाक बऱ्यो बऱ्यो पोकाना काणयो उलयता म्हण न्ही तुमकां कोण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत दवरता सुरक्षीत म्हणून ताज्या गोपांत ताज्या पासलेंत ताज्या उस्क्यार बसयता ताका आयका नाजाल्यार तुमी फटवून पडटात खंडीत फटवून पडटात 25 वर्सां घट्ट धरून बसलां न्ही कोणाक कोणाक म्हज्या जेजू बरी मेळना
कोणी केदिनच्या संसार म्हज्या जेजू बोरी मेळना कोणी खंडीत ना कोणी मेळचे ना देखो न्हू बरी खबर आनी येता तो शांती परगडता शांती शांती जेजू थंय मात्र शांती भाव म्हणे शांती दिता जेजू सगळी सिडीत हांवें तयार केल्या न्ही शांती मेळटा जेजू थंय आनी हें उडासाक आज एखादा वेळा संवसारार आमी वसतना लुकास बांजेला वचून 2 वर्स चवदा महिमा देवा खातीर उन्नती आनी शांती ताका मानवाल्यांक ह्या संवसारी कोणायकी शांती ना शांती आपशंत शांती बिडी म्हणून पयली अंगडी शांती बिडी मेळटल्यो ती वडल्या तुका शांती मेळटा आमची दिनाका ऐका महिमा देवाक जो कोण महिमा देवाक दिता अति उन्नती उन्नती हांवें सांगलें परम उन्नत म्हणून सांगलें न्ही ती उन्नती सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाक कोण महिमा दिता आणि शांती देवाक मानवाल्या त्या मनशाक आनी मेळटा शांती कोणाक देवाक मानवाल्यांक मेळटा शांती ह्या संवसारी कोणी म्हजे कडेन येवन म्हाका शांती ना म्हळ्यार हांव सीदा सांगता दाया दक्ष नासतना सांगता बेबिरान नासतना सांगता कित्याक तुजी जिणी देवाक मानवाना देखून तुका शांती ना तुजी जिवीत तुजी साल चमकण तुझे हालचाल देवाक मानवाना देखून तुका शांती ना हांगा देवाचें उतर सांगता देवाक मानवाल्यांक शांती शांती देवाक मानवाल्यात त्या मनशाक संसारी संवसारांत आसतना देवाक संवसारांत आसतना तूं मानवाला जाल्यार शांती काले जावन दी सगळी भुंय कंपनी येवन दी आवर येवन दी काले येवन दी कोण घट्ट देवाक धन रावला ताका कांय भिरान ना देव ताका अशें येवकोन व्हरता की हांगा असल्यार शांती मरताना शांती मेल्ल्या उपरांत शांती रेस्ट इन पीस डाय इन पीस फॉर एवर लिव्ह इन पीस म्हणा हांवें तुमकां लिव्ह इन पीस आतां यू वील डाय इन पीस एंड फॉर एवर एंड एवर यू वील रेस्ट इन पीस ती शांती मेळटा सोम्या ते शांती घेवन येता सोडवून बसयता सोडवून सुटका हांवें सांगलें न्ही उजवाडांत आसल्यांक काळो खायता सुटका बंद पासांत सुटका सैतानात सुटका सर माट मंत्र आनी कितें पितीसपणांत सुटका सर फातकाच्या वडण्यात सुटका दुश्ट्यांत नश्ट्यांत अधर्म्यांत सुटका आनी कितें तांकां धन रावल्या जाल्यार तुमकां सुटका ना कित्याक तुमी जेजूक धन रावच्या बदला मनशान धन रावल्यार तुमकां सुटका ना गुटका आपयतात न्ही बाले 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 ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರ್ದು ಕುಲ್ಲುಗ म्हणून तदा गुटका जेजूक धन रावल्यांक सुटका आणि तो सियोनाक म्हणटा तुझो देव राजवट चलयता तुजेर म्हजेर आमचेर कोण राजवट चलयता एक इसारांनी कोण अभियोन चलताय तूं तुजेर पदवी कोणाक तुजेर राजवटकी कोणाक देव म्हजेर राजवटकी चलयता जाल्यार देवाक हांवें सोडलां सोमी तूंच म्हजेर राजवटकी चलय राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका हांव जाणा म्हजेर पदवी म्हज्या जेजूक आनी ना पदवी म्हाका कोणायचेर ना कोणायकी पदवी म्हजेर ह्या विशयांत कडक ना कोणायकी तुमकां पदवी म्हजेर ना म्हाका पदवी कोणायचेर म्हाका म्हजेर आसा सॉरी म्हजेर आसा पदवी कोणाक जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदांच दर्यो गाजोता सूर्य लासता ताराला राणी ताची महिमा देखून तुमकां तुमी ताज्या हातान घाला ताका समर्पण करा ताका नमस्कार करा वेगी आयको मेळटलें ताका नमस्कार करा ऐक तुझे राखणे आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोषान बोब मारतात कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात निंगी देवाची वळख जाल्ली आपल्यान भाव भयणीनो खंय गेल्यार तूं तुज्या तोंडांनी उसारताय मात्र न्ही काळजां सत मानता मात्र न्ही तुका बरोवसो भवार्थ पातयेनी विश्वास घट धैर्य बळ भलायकी तूं जाणा तुजो देव तुजे समय आसा तो तुका राखता तो तुका सांबाळटा तो तुका साणिना तो तुका सोडिना हे तुज्या मतीन आसा खंय गेल्यार तूं देवाक पळयताय जेरुसलेमाच्या पाड पडोल्ल्या जाग्यानो सांगाता मेळून बोब मारा देखून ये सत वळख काडल्या मात्र आमी सांगाता मेळ्ळेत न्ही काल थोडी राती काल थोड्या घडये सांगाता मेळ्ळ्यात खंयच्या उद्देशान मेळ्ळें तुमकां तुमी विचारा पूण आज आमी हांगा सांगाता मेळ्ळ्या खंयच्या उद्देशान मेळ्ळें तुमकां तुमी विचारा संतोषाची बोबाट मारा संतोषाची गितां गाया संतोषाची गितां गाया कित्याक सर्वेस्पर आपले परचेक बुजयता आमी कित्याक हांगा संतोषान गायता उल्हासान गायता हांसोन नाचोन गायता
कित्याक देवान आमकां बुजयलां, जेजू तेंच्यांनी आमकां बुजयलां, जेजू तेंच्यांनी आमकां आमच्या पातकां बक्षिल्ल्यां, ते जेजू तेंच्यांनी आमकां स्विकार केला, जेजू तेंच्यांनी आमकां ताची भुरगीं जावन, ताचे वारसदार जावन, ताचे दायजी जावन आपणायलां. जेरुजलेमाची तो सोडवण करता. सर राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता. हिंग पळया, ताज्या भुरग्यांक तो शेंद घट्ट धरन ताजो बावळो, ताचे बोळ तो प्रदर्शीत करता. म्हळ्यार ताच्या भुरग्यांचे राखण करता. तो सुकोरो देव म्हण तो रुजू करता. देखून देवाक वळखल्ल्यानी हांवें केदार सांगलां, तुका प्रॉब्लेम्स येताना, तुका कश्ट येताना, कश्टांक सांग तूं कश्ट तूं कांयच नाही, म्हजो देव येदो व्हडलो देव आसा, त्या देवा मुखार तूं कश्ट कालें एक कालें म्हणटा तें जळार न्ही किसार. देखून बाम अशें सांगूंक जाय. Tell your problem, I have a mighty God with me and you are nothing before him. म्हज्या वर्त्या श्रेष्ठ आणि सत्यवंत देवा मुखार तूं कश्टा, तूं नश्टा, तूं पिडे, तूं सैताना, तूं दुश्मना, कोणूच कांयच नाही म्हण सांगा. तेन्ना देव ताजें बोळ दाखयता. पृथ्वीच्यो सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची सोडवण देखतल्यो. त्या दाळा तुका खंय तावन सुटका, तुका खंय तावन धैर्य, खंय तावन हें बळ, खंय तावन ही म्हणटा उर्बा, खंय तावन ही उमेद. अरे तुजे वनी व्हडलो हांव, तुजे वनी शिकलां चड हांव, तुजे वनी चड कमयता हांव, तुजे वनी चड अरे म्हाका वळख आसा आजी ताजी, पूण हांगा स्टेजीर येवंक म्हाका एक उलोवन एक मिनीट उलोवंक म्हाका जायना. बे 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 करता. आका म्हणटा ते देव आपणाची सकत दाखयता. आपणाचें बोळ कितें म्हण दाखयता. हांवें सांगलां तुमकां, देवस म्हजें बोळ, किर्तन 46:6 देवस म्हजें बोळ, देवस म्हजो आसरो, देवस म्हजें कोटें, देवस म्हजो बुरूज. ऐका, Psalm 46. देव आमचो आसरो, देव तुजो म्हजो आसरो आणि आमचे बोळ. देवस तुजें म्हजें आमचें बोळ. कश्ट आकांताच्या वेळार कश्ट येवन दी, आकांत येवन दी, आदार दिवंक सदांच तयार. तो येता तुका आदार दिवंक. देखून आज भाव भयणींनो, ह्या देवा विशयांत आमी आयकता जायते फावटी देवान देवाची खरी वळख प्रवाद्या मुखार ताणें दिल्या. हे Hebrews chapter 1:1-6, हेब्रां बरयल्या पत्रां वचवारी 1 आनी वळी 1-6. ह्या देवाक वळखा, खऱ्यानीचा देवाक वळखा. आब्रामाच्या देवाक, इसाकाच्या देवाक, जाकोबाच्या देवाक तुमी वळखा. आदी मागा परत्यान परत्यान आणि सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पूर्वजां लागीं पयलें उलयलो. वळख जाल्या देवाची, वळख करून दिल्या देवाची, पयलें केल्या प्रवाद्यांनी केल्या. आदी तावन तो उलयला, साबार पावटी उलयला. ऐक तूं बापा, ऐक ताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा, सर्गीन तावन तो उलयला. ऐक तूं बाप, ऐक ताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा. प्रवाद्या मुखांतर तो उलयला. पूण या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. आदल्यांक, मालगड्यांक, पुर्वजांक प्रवाद्या मुखांत उलयला. पूण आतां ह्या काळार कोणा मुखांत उलयला? आपल्या पुता मारिफात तो तरी आमी त्या आमचे लागीं. प्रवाद्यांक आयकायचें की आतां उलयल्ल्या ताच्या पुता मुखांत उलयल्ल्या पुताक आयकायचें. सो म्हाका विचारा तुमकां, तुमी आमी कोणाक घट्ट धरून रावल्या? मोइजेक गी, जाकोबाक गी, इजाकाक गी, आब्रामाक गी, ह्या त्या काळाच्या प्रवाद्यांक गी, इलियाक गी, इलिशाक गी, दानियेलाक गी. खाली तांचे जावन प्रवास जाले उतार आतां सत जाला कोणातय कोणातय. तर तांकां सगळ्यांक तांचेतल्या सोडा आनी कोणाक घट्ट धरा? जेजू घट्ट धरा. ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. पुता मारिपात उलयला. देखून मुख्य वळी ऐका, बाप आपल्या पुता मुखांतर जेजू मुखांत उलयला. देखून आका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला. आतां फळे प्रवाद्यांचो वारसदार कोण? आदी तावन आसलेल्या सो आद हांव तावन हे तावन आतां आज जल्माले, आतां जल्माले, मुखार जल्मोवचा सोय वारसदार कोण? मागीर काय तुमकां उरले सरची बरशी हे दवडलो शेवटो दिताना ही बारीक मासली कान येवन काय आल्याक हिंसूंक धांवतात खंयच्या कर्माक. हे दवडलो कान घेवन सीदा ये आनी कांद्यार घालने. अब्बो आतां आसतात जेजूक शेवटो म्हणून हांवें तुमकां काल समजोवच्या रितीन सांगलें.
जेजू घट्ट धरा म्हणून, ताका ऐका म्हणून, ताका सत माना म्हणून, ताजो पाटलाव करा म्हणून, ताजो मोग करा म्हणून, तो कितें सांगता तें करा म्हणून. हाचे सुमारिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचल्ली. पोताना तें सांगता वडोला आमी आयकलें न्ही तिक्के फाटी जो म्हणजे वस्तू 1:3 जें कितें रचल्ल्या हर एक वस्तून सोती वळिस्ता. सर वस्तू ताच्या मारिफात सर्व रचन वस्तू ताचे जाल्यो. मार्फत रचल्ल्यो, आनी रचलेली खंयचीच वस्तू रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. जेजू विने ह्या शब्दा विने आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. आनी आत्तां कितें वाचलें फाटी येवन एब्राहिम हाचे सुमारिफात ताचेच मारिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचल्ली. सृष्टी करता तो कोणी नाही. सृष्टीकर्ता कोण म्हणून विचारलं सांगा. असं देवाचं उत्तर. सृष्टीकर्ता कोण? जेजू. ताज्या मारिफत सगळें आयिल्लें. रचलेल्या हर एक वस्तून ताजे तावन जीव जोडला. आणि ओ पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ. आता ऐका परत्यान वडोलान सांगलो कॉलेज ओ पूत बापाच्याच महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. पळया न्ही परत सांगता देवाचे उत्तर. बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे जावन आसा जेजू. कांयच उणें ना. हांवें सांगलां त्रिएक देवा विशयान हांवें तुमकां उतार दितना सांगलां बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एकच, संपूर्ण एकच. 1 1 1 1 into 1 into 1 ಆನ್ಸರ್ 1 ಗುಣಿಸು 1 ಗುಣಿಸು 1 ಲೆಕ್ಕ ಏನಾತ್ಲಂಗ್ ಬಂದು ತೊಂದು 1 ಗುಣಿಸು 1 ಗುಣಿಸು 1 बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तशें एक तेगी एक. देखून हांगा कितें म्हणटा बापाचोच परजळ तो. ओ पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ महिमेचो परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण आणि सारखे. बापाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तरान जेजू तें आसा. कोण हांवें बापाक पळय कोणी जेजूक पळयलां ताणें बापाक पळयलां. जो असो म्हणजे वस्तू 14:9 जॉन 14:9 जेजूस म्हणटा जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. कित्याक बापाची संपूर्णता जेजू तें आसा. देखून ऐका जेजू ताका म्हणालो जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगात इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसो न्ही. हांव कोण म्हण तुका समजना. कोण म्हण तुका समजना मू. जाणे म्हाका पळयला जाणें म्हाका पळयलां ताणे बापाकी पळयला. आणि हांगा कितें म्हणटा पाटी बापाचे ओ पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ बापाच्या महिमेचो परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. संपूर्ण सारखे. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. पळया न्ही उतरान सृष्टी सांबाळटा. परतून न्ही काय हर एक उतार काणवी वाचून गेल्यार तुमकां सगळो दीस पावसोना. आपल्या उतरान तो सृष्टी सांबाळटा. आपल्या उतरान तो तुका म्हाका मान्य संवसारान कितलो लोक आसल्यार आपल्या उतरान तो सांबाळटा. उतरा वरवीं मात्र सांबाळूंक जाता न्ही खंयच्याय काय म्हणटा हातारा वरवीं. सगळी सृष्टी तो आपल्या उतरा वरवीं सांबाळटा. मनशाकुळाचे पाताक धुवन काडतास तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजवाक ताजें बसला. काम करून तो वचून बसला. महिमेच्या सिंहासनाचेर तो बसला. आता तुमचेर अवलंबून आसा. ताका सत मानलेल्यार तुमी वचून पावतात. ताका सत मानल्यार तो थंयच उरता. आमी मात्र खड्ड्यांत. ताजें काम करून तो गेला सगळ्यांच्या पातकाचे काले म्हणटा परिपूर्ण तो दिवन गेला. पूण आतां तूं आनी हांव आमी ताच्या पांया तळा पावचे जाल्यार हांवें आमी ताका वळखाजे सत मानजेचे स्विकार करीत. त्या धर्मात आमकां त्या रिणांत आमकां माफी जाता. ताका देवदूता प्रास उंच उबारले आसता तांचे प्रास श्रेष्ठ नावय ताणें जोडला. सांगलें न्ही वडोलो देवदूत कोण? एब्राहिम पयल्या पत्रांत त्या 6:14 14 कितें म्हणटा हे देवदूत म्हळ्यार कोण? ते देवाचे सेवक न्ही म्हणटा देवाचे उतर. ऐका तर सगळे दूत देवाचे सेवक पळया नाही. न्ही देव सगळे देवदूत देवाचे सेवक. आतां मेल्ले आपण सकट देवदूत जातात की आनी देव जातात सांगा. आमी सकट मेल्या मनीस जाल्लो हर एकलो मेल्ल्या उपरांत आमी कितें जाता? मॅथ्यू 22:29 मॅथ्यू 22:29-30 मेल्ल्या उपरांत सकट कितें जातात ऐका. म्हणजे एक एक देवाचे उतार काण तुमकां लिंक दिवं सांग. लिंक मॅथ्यू 22:29 मेल्ल्याच्या जिवाणपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जाताली. तरी मोरी माय मेल्या की जिवा तुमी सांग म्हाका गुत्तू ना. जिवा आसलेल्यार पळोवंक मेळटा वय मू आसा की मेल्या. मनीस जाल्यार मातयेंत आयिल्ल्या मनशां मातये फाटीं वचाची की नाका. पूण जेजू पवित्र आत्म्यात जल्म मारलो देखून तो मातयेक वचोंक ना. माती जावं ना.
पण मातये तावन उपजाल्ली हर एक कोड मातयेक वसाची की नाका मोरयेची कोड मातये तावन आयिल्ली की ना खंडीत मातये गेल्या की ना ती मेल्या तर मेल्ल्या उपरांत कितें जावन आसा ती मेलेल्यांच्या जिवंतपणात दादले तशें स्त्रियो जुजे दादलो मोरी वय तुका कांय फरक ना न्ही कांय तर्क ना न्ही हांगा देवचे उदक म्हणटा मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जाताली सर्गीच्या आंजा बरी तरी जाताली ती कितें जाल्यात वचून आनी हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा जेजूक उंचल्या आसनार दवरला मात्र न्ही तांचे प्रासड श्रेष्ठ नांवी जोडलां देखून मुखली वळ कितें म्हणटा दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केन्नाय तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला मेल्लीं सगळीं दुतां जाल्यार आंज जाल्यार बडवे जाल्यार कोणच्याय दुताक या बडव्याक देवान म्हणलें आसा की ये म्हज्या कुशीक बस ये म्हज्या उस्क्यार बस ये म्हज्या सिंहासनाचेर बस म्हणलें आसा की खाली जेजूक मात सिंहासनाच्या देवाच्या महिमेच्या मागीर आयकता न्ही तुमी ती वळ पोत्यान वास जुवांस वंजला वसवरी 1 वळ 18 तो देवाच्या महिमेन भागीदार जाला मात्र न्ही ताच्या उजव्याक तो उबो आसा म्हणटा देवाचे उतर ऐका कोणीय देवा केदींच पळयल्लो ना कोणेंच देवा केन्नाय पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या तो आसा बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या जेजू बापाच्या गोपांत आसा म्हणून आमकां देवाचे उतर सांगता उरले पुराय मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळा आंज जातले देखून जेजूक दुतां भितरल्या कोणाक तरी देवान केन्नाय तरी म्हणलें आसा वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो तशें म्हणलें आसा दुतांक हांव तुमचो बापय रे तुमी म्हजे पूत म्हणा गी दूत कोण सगळे देवदूत देवाचे सेवक आमी मेल्ल्या नंतर कितें जातलें हांव देवदूतां बरी जातलें हांव देवदूत जाल्ल्या उपरांत कितें आमकां कितें जातलें सर्गीच्या राजांत देखून आमकां जेजूचें स्थान आमकां दिना भियेनाकात आमी देवदूतां बरी जातले आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं आतां आयकलें गे तुमी देखून देवाच्या दुतांनी कितें करी जाय ताका एकल्याक मात्र दोगांक न्ही येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया ते मेल्ल्या उपरांत देवदूत जावन आमी नमस्कार करता पूण जीव आसतना तुवें आनी हांवें आमी ताका नमस्कार करीचे म्हण फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2 आनी 9 आनी 10 सांगता पाताळांत जराजांत संवसारांत हर एकल्यानी दिंबेर पडासे हर एक जिबेन गायजे म्हणटा देवाचें उतर फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10 देखून देवान ताका अति उंच उबारलो देवान जेजूक अति उंच उबारला आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें वर्ते नांव ताका दिलें देखून अशें ताणें खुशी वेली आतां बापान खुशी वेल्या भगवा जैमोन ह्या नांवाक देवान खुशी वेल्या भगवा जैमोन ह्या नांवाक भगवा जय तुवें आनी हांवें मनीस जाल्या हर एकल्यान भगवा जय म्हणून या जेजू म्हणल्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गारीत आनी भगवा जय संवसारांत असलेल्यांनी भगवा जय आनी पाताळांत गेल्ल्यांनी भगवा जय आनी परगटी जय म्हण हर एक जिबेन देवा बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी आनी हर एकल्यानी परगट उसारीचे जेजू म्हणून सोमी म्हणजे सोडवंदार सोमी मुजो सोडवंदार सदांच मुजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार सोमी मुजो सोडवंदार सदांच मुजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार Alleluia, Alleluia, somia kami arga devya, Alleluia, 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 somia kami arga devya. देखून हांगा सांगाता मेळटाना आमी सांगाता मेळून ताची स्तुती करता ताका वाखाणता वंदिता वर्सिता ना वाडटा पूण तुमी एक एकले आसतनाय ताका नमस्कार करा ताची स्तुती करा ताका वाखाणा ताका नावाडा आनी हेरां सोव्या आसतना ताका परगट करा तुमी सोमी म्हणून तुमच्या वंटांनी उसारा काळजांत सतमादा आनी त्या उजवाडाक साक्षया हे सुभाग तुज्या आनी म्हज्या हांगासल्या हर एकल्याचें आनी उतार सतमंतल्या सर्वांचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पाया थळी भुरगीं
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्रच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या भाव मोगळा बापा तुजी संपूर्णता तुज्या पुता जेजू ते आमी देखल्या देखून ताका एकल्याकच आमचो स्वामी म्हणून आमी स्विकार करता आनी तो उजवाड आमी जोडला देखून ह्या उजवाडाक साक्षावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वयशमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यान आमकां आमच्या उदारांत ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जेत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें गुडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच परी जवान जातो असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आणले पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासो सुमेस मनशां पासो ते वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगोट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान न्हिदलो. बाजूच्या मोरणासन ताच्या पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपण उडास करता. म्हजी जिवित सोंडी सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या मातसो मेस तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक केपरे तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडून दामोळ कल्ल्या बावडता सोय आमचो बावट घट कर तीर कर त्याच एकवटांत आमी जेशे कर त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरो सुदारून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस ताची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां मेरे देवाच्या संगाती बागेन धर्मतान सर्व काळें तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडोंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सहताच्या काळोखाच्या सक्तेतले माट मंत्रांतले
आणि सध्याच्या नश्ट्यांतले दुस्माच्या हातांतले अधर्म्याच्या त्या सावासांतले आणि तशेंच मारे कॅस्तीच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय ससनी काय खुशाल काय आणि तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोल सर पातकांतले तू सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदव्यानी महिमा तुझी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्तातून तुझ्या धर्मतामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आणि ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुझे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसो तुमचे सुमे आसो. एका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोड्यान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जट्ट्याने काय आसता जावं पण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग भलायकीन वकात तें जावं फळे जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुझे भितर येवचे म्हाका फावना पण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमीन Jesus म्हजो देव Jesus म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसाराक आसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी संसारात आसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुझे उतार जिवीत जालें ह्या संवसारान तुज्या पुता जेजू थंय आनी ते उतार सत मानलेल्यांक तेंचं जिवीत तुवें आमकां फौजेशें केलाय आनी तें जिवीत जोडलेलें आमी आमचेतल्याक दवरिनासतना हेरा सोय वांटून घेवचें बरें म्हूण आनी तांणी आपणाक तुजें उतार सत मानून तुजे सचिवची वाट जावंक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या उंड्याचेर केकीचेर आमच्या कानाचेर पिवच्या उदकाचेर कच्च्या सर कामांचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वसोनी आज क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देव